इशू कितें आहा मेन, हे दिसांनी प्रायवेट गाडयो खूब रेंटाक दिता, ज्यो इलिगल आहा पळय त्यो. तश्योच पलटी नंबर प्लेट, पलटी म्हणजे जी टॅक्सी आसता कन्वर्ट करून रेंटा कार लायता, पूण ती रेंटा कार न्हू. आयज कितें जाल्लो आहा, जो इन्सिडंट वाडला पळयलात तुमी आसले, क्रायम चल्ला, जावं कितें इन्सिडंट जाता पळय, ते सगळे कितें आतां रेंटा काराचेर येता. पूण चडश्यो गाडयो पळय दिसांनी ह्यो जाला क्रिमिनल एक्टिविटीज जावं आनी कितें आहा पळय, त्यो सगळ्यो प्रायवेट गाडयो रेंटाक दितात, तश्योच पलट्यो नंबर प्लेटी आनी मागीर टार्गेट जाता रेंटा कारवाले. आयज म्हाका दिसता आमी हेजें एसोसिएशन केला एक 3 मंथ्स बॅक, हे एकूच आमी उद्देश आहलो आमचो, एकूच आहलो पळय, जो गोंयची जनता आहा, जे ड्रिंक एंड ड्रायव्हाचो इशू आहलो जावं आनी कितें, हो खंय ना खंय आयज देवाच्या हितून एक कंट्रोलान येयल्लो आहा. आनी जे आमचे कलांगूटचे पुलीस स्टेशन पीआय आहा परेश नायक, तशेंच आनी कितल्याच पुलीस स्टेशनाचे ह्या तेंच्यांनी रातच्यो नाकाबंदी घातला आनी हितून कितें जाल्लें आहा, drink and drive, rash driving कंट्रोलान येयल्लें आहा. रेंटा काराच्यो ज्यो लिगल गाडयो आहा पळय तेंचे उलयता, पूण प्रायवेट गाडयांचेर कांयच एक्शन जायना सद्याक. प्रायवेट गाडयो बिंदास भाड्याक चलता, पलटी नंबर बिंदास भाड्याक रेंटाक चलता आनी खंय ना खंय मागीर रेंटा काराचेर इशू जाता. सो आयज आमी मेळपाक येयल्ले ताका आनी सरान सांगलां आमकां की हो आपले टिमी वांगडा डिस्कस करता आनी एक्शन घेवंक स्टार्ट करता. तांकां आयडेंटिफाय ते कशें करपाक शकता लायक? पळय, एवरी गाडयो हाडूंक शकना न्ही ते. ना, पळय, ज्यो रेंटाक दिता न्हू, व्हेरी इझी आयडेंटिफाय करपाक. कस्टमराची बॅगां आसता, ट्युरिस्ट कोण आनी लोकल कोण तो सारको कळता. सो आयडेंटिफाय करपाक व्हेरी इझी जायना म्हणून. पळय, जेन्ना आमी प्रायवेट आहले 10 years back, rent car permit मेळच्या पयलीं, तेन्ना आरटीओंक सगल्यो गाडयो मेळताले, एनफोर्समेंटाक गाडयो मेळटलो. सेम फॉर्मुला आतां ते परतून लायतले. आरटीओची नदर इतली बरी आहा एनफोर्समेंटाची, तांकां खबर आहा ही गाडी खंयची भाड्याक चलता आनी खंयची चलना पळय ती.